श्री धैर्य लक्ष्मी नामावली। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं धैर्य लक्ष्मी नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं अपूर्वाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं अनाथाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं आदिश्वर्ये नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं अभीष्टाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं आत्मरूपिणे नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं अप्रमेयाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं अरुणाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं अलक्ष्याय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं अद्वैताय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं आदिलक्ष्म्यै नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं ईशानवर्धाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं इंदिराय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं उन्नताकाराय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं उदटं महादपहाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं क्रुद्धाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कृशाङ्गे नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कायवर्जिताय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कामिनी नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कुंठस्थाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कुलविद्याय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कौलिके नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं काव्यशक्तिये नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कलात्मिकाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं खेचरे नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कीटकामदाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं गोप्त्रे नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं गुणाढ्याय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं गवे नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं चंद्राय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं चार्वे नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं चंद्रप्रभाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं चंचवे नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं चतुराश्रम पूजिताय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं चित्ये नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं गोस्वरूपाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं गौतमाख्य मुनिस्तुताय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं गानप्रियाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं छद्मदैत्य विनाशिने नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं जयाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं जयन्ते नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं जयदाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं जगत्त्रयहितेशिने नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं छात्रपाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं ज्योत्स्नाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं जन्ताय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं ताराय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं त्रिपदाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं तोमराय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं तुष्टिये नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं धनुधराय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं धेनुकाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं ध्वजिने नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं धीराय नमः। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं धूलिध्वान्धराय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं ध्वनये नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं धियाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं नौकाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं नीलमेघ संप्रभाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं नव्याय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं नीलांबराय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं नखज्वालाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं नलिने नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं परात्मिकाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं परापवाद सहंत्रे नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं पनगेन्द्रसैनाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं पतेगेन्द्रकृतासनाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं पाक्शासनाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं परशुप्रियाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं बलिप्रियाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं बलदाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं बालिकाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं बालाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं बद्ये नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं बलशालिने नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं बलभद्रप्रियाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं द्वितीये नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं बहुदाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं मुख्याय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं मोक्षदाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं मिनरूपिणे नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं यज्ञाय नमः। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं यज्ञांगाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं यज्ञकामदाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं यज्ञरूपाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं यज्ञकर्त्रे नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं रमणे नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं राममूर्त्ये नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं रागिणे नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं रागज्ञाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं रागवल्लभाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं रत्नगर्भाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं रत्नखन्ये नमः। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं राक्षस्ये नमः। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं लक्षणाढ्याय नमः। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं लोलार्कपरिपूजिताय नमः। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं वेत्रवत्ये नमः। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं विश्वसाय नमः। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं वीरमात्रे नमः। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं वीराश्रये नमः। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं विष्णवे नमः। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं शुचिये नमः। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं श्रद्धाय नमः। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सोनाक्षे नमः। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं शिस्वन्दिताय नमः। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सताक्ष्ये नमः। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं हतदानवाय नमः। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं हयग्रीवतन्वे नमः।